आज जो आमकां इन्सिडंट आयकूं येता, जंय म्हापसा एक 23 वर्सांचो भुरगो हाणें आपलो जीव घेतलो. आनी कित्याक कारण कितें? कारण कित्याक ताका वेस्ट उडयता आसतना कोणें तरी धरलो, ताजो व्हिडियो केलो, व्हायरल केलो. ताजे उपरांत पुलिसांनी ताका भरपूर ह्युमिलेट केलो अशें म्हण आयकूं येता. एक्झॅक्ट फॅक्ट्स आमकां खबर ना. आनी फायनली ताणें ताजो जीव घेतलो. आतां हातूंत हांव फक्त आनी फक्त गव्हर्मेंटाक ब्लेम करपाक सोदता. हें कितें काय म्हणटाले कोण? कित्याक वेस्ट मॅनेजमेंट हें प्रॉपर ना, त्या कारणाक लागून हे भाशेन जाता. तो सांगताय बी त्या व्हिडियोन तो सांगता तें आयकूं येता की वेस्ट कलेक्शन करपाक येवना, त्या खातीर थंय उडयला. कित्याक डोर टू डोर वेस्ट कलेक्शन चलता, पूण येना म्हणून कितें करपाचें लोकांनी? खंय तरी उडोवपाक सोदता. सो चीफ मिनिस्टर जायते फावटी पब्लिकली सांगता की आपण 500 कोटी मोडटा, 1000 कोटी मोडटा. हें कोणा खातीर मोडटा? कोण तरी ह्या हितूंतल्यान फायट घेता, कित्याक हे वेस्ट मॅनेजमेंट पयसून एक भांगरा तांती दिवपी कोंबडी जाल्ली आहा. सो हे सगळे कॉन्ट्रॅक्टरांचें आसा. जेन्ना 2014 आमी मडगांव डोर टू डोर वेस्ट कलेक्शन स्टार्ट केल्लें वीथ सेल्फ हेल्प ग्रुप्स. आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे लोक वेस्ट दिताले तेंकडे ते डायरेक्टली चार्ज करताले. आनी नॉमिनल ₹1 पर डे, ₹1 पर डे आहले तेन्ना, ₹30 घेताले म्हयन्याक. आनी सडनली मागीर हांगा कॉन्ट्रॅक्टर दिसचे पडले आनी कॉन्ट्रॅक्टर थ्रू हें करपाक लागले आसा. आतां कॉन्ट्रॅक्टर तें काम सारकें करता काय ना तें कोण मॉनिटर करना. रेग्युलर आहा काय ना कोण मॉनिटर करना. कित्याक कॉन्ट्रॅक्टराक फेवर करता आमचे पॉलिटिशियन, आनी पॉलिटिशियनाक इन टर्न ते हें ग्रेटिफाय करता कशें नाल्यार कशें, आनी तेका लागून हें जाता. आमी जेन्ना अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर फ्रांसीस डिसोजा आशिल्लो तेन्ना 2014 आनी तेन्ना आमी सजेस्ट केल्लें की ऑन द पेरिफेरी ऑफ म्युनिसिपल कावन्सिल सिटीज कलेक्शन पॉयंट्स दवरचे म्हणून, मेन कलेक्शन म्हळ्यार एक मनीस दवरचो आनी लोकांक थंय वेस्ट हाडून सेग्रिगेटेड फॉर्मान दिवचे म्हणून हें आमी सजेशन केल्लें. आनी तेका तें मानलेंय बी. पूण तें तेजे उपरांत जावंक ना. आमी कितले फावटी हें परतून रिपीट करीत आसता, आज परतून रिपीट करता. स्ट्रीम लायन करतलो जाल्यार मेन स्टेशन दवरचें आनी लोकांक सांगचें की तुमी हाडून वेस्ट थंय दिवचे म्हणून. कित्याक जायते फावटी अशें जाता, इरेग्युलर एक आसताच कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते. प्लस कितलेशे लोक जे कामां वयता, सकाळीं कामां वयता, सांजचे येता. आनी त्या टायमार जेन्ना वेस्ट सांजचो तयार जाता ते रातचे येता आनी खंय नाल्यार खंय व्हरून उडयता. सो ते भाशेन सपोज तेंक लोकांक एक हें आसा, स्टेशन आसा जंय वेस्ट आपण हँड ओवर करपाक शकता, तसली सपोज तेंक फेसिलिटी मेळ्ळी जाल्यार लोक कोण उडोवपाना. इवन आतां विलेजींनी सगळ्या विलेजींनी मिक्स वेस्ट आनी ड्राय आनी वेट वेस्ट कलेक्शन जाता अशें ना. थोडे कडेन फक्त ड्राय वेस्ट जातात 5 दिसांनी एक फावटी. थोड्याच कडेन म्हाका दिसता वेट वेस्ट जाता कलेक्शन जाता आसतलो. सो हांकां एक खंय तरी स्पॉट दिवपा जाय थ्रू वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. आनी लोकांक सांगपा जाय तुमी सेग्रिगेटेड वेस्ट सपोज हाडटा जाल्यार आमी तुगे कलेक्शन करता. नॉमिनल फी दिलो जाल्यार गेल्यार कोण ना म्हणपाना रस्त्यार व्हरून आनी घाण केल्ले परस. बिकॉज पीपल आर व्हेरी मच कॉन्शियस अबाउट क्लेनलीनस. ते डांप करपाक तांकां मजबूर जाता, मजबूर येतली. कित्याक आनी दुसरो ऑप्शन आसना तांकां. कित्याक वेस्ट कलेक्शन म्हणटा हें टोटल फेलियर जावन आसा. फक्त पयशे मोडपाचे हें इतलेंच आमकां आयकूं येता, इतली कोटी मोडल्या म्हणून. पूण अक्षरशः ते कितले सुमार यूज जाता हें कोण हें करना. सो हांव मागता आनीकदां चीफ मिनिस्टरा कडेन की जाता जाल्यार मेन स्टेशन करचें आनी लोकांक वेस्ट हाडून हँड ओवर करचें म्हूण सांगचें इन सेग्रिगेटेड. तेन्नाच कितें तरी स्ट्रीम लायन जावपाक शकतलें अशें आमकां दिसता.